सुरू जाता आम्ही सगळी तयार जाऊया आमचो यात्रेक विदोर सोडना आम्ही सगळी योगदान दिवया आमचो यात्रेक विदोर सोडना आम्ही सगळी योगदान दिवया Arvaride nosotros habitando cuanto lluvia surgiremos no cuatro habitemos ay dinauya surgiremos no cuatro Habitemos ai dinauya Wasachemos toyatate Jeurametan posuleche Jesuchemas katatate Toshetam chetane koche म्हज्या मोगाल भाव भयणीनो आयज आमी फेस्त समोर उबनाव आयज फेस्त न्हय कित्याक तुमकां पळोवन जाल्यार दिसता पळोवंक आयज व्हडलें फेस्त येवशिल्ल्यान आनी व्हडलें गायन मंडळ कितलेच जाण आसा पूण आयज आमी कसलीच परब समोर उबनाव आयज नोवेनाचो दीस हे मनान आमी घेवया इस्टर विजील जाल्या पळय तेन्ना हांवें एनावन्स केलेलें म्हजी बदलप जावपाचें आसा ट्रान्सफर खंय वता तें हांवें सांगूंक नासलें हांव जाणा आसलो पूण हांव जाणा जावचे पयलीं तुमी जाणा जावन आसलीं आनी हें जालें की ना पास्क जालें आमची PPC मॉडरेटर म्हाका मेळूंक आयली आमचे सारिता कारवालो आनी सांगलें म्हाका हो आमचो प्लॅन आमी आख्खे तिगोजेतली भाव भयणां एकठांय जाता तुका सेंड ऑफ दिवपाक हांवें सांगलें सेंड ऑफ नाका पूण सेंड ऑफ इज ए गूड वर्ड Send off means they are telling me, we parishioners are sending you from Panjim to Candelaria. See, I take this net positive meaning of the send off. Ani आमी जाणाव send off म्हणजे कितें मागीर व्हडलें फेस्त जाता मेवता पालकात भुरगीं सोडटा आनी गायनां कोत्ता मांडो कोत्ता decline to accept this manner. पूण रोखडेंच मॉडरेटर PPCन सजेशन केलें दिनवासनेचें बलिदान ओके आय एग्रीड आनी देखूनच आमी आयज सगळीं इरगोजेंतलीं भाव भयणां एकठांय जावन ही दिनवासनेचें बलिदान आमी आतां समोर ओपता आमी देवाक पवित्रिंदादीक आर्गां दिता हांवूय तुमच्या वांगडा सगळीं बरोबर आनी कारण मुखेल म्हटल्यार
तुमचे मदकोत आमी वावर केला. म्हज्या वांगडा पाचकूर सेल्विनो आतांच वयर केन्ना सांगतालो, म्हाका एक वरोस बोत्ता 31 मे, तांणी 2 दीस उरले, आनी म्हाका बोत्ता 31 मे 7 वर्सां. इट्स अ लॉंग टर्म. आनी आमी तो बरो सारला देखून देवाक दिनवासुया. देवान आमकां कृपा दिल्या, देवान तुमचेरूय आमचे उदेशी आशिर्वाद घातला. लेट अस रिचॉयस. ओके. आनी मिस करचे पयलीं एक गजाल सांगता. आसलो एक पाद्रीगार खंय एके फिरगोजेन, आनी तो मातसो किटकीट करतालो, मातसो त्रास दितालो, मातसो गरम जातालो. हें हांगासर न्हय, गोंयांत न्हय, आनी गोंया भायर. आनी ताणें अनाउन्समेंट केलो आयताराच्या मिसाक, म्हजें बदलप जालां. आय एम ट्रान्सफर्ड. दीस इज द न्यूज आय एम गिवींग यू. त्या वेळार द एंटायर कॉंग्रिगेशन गॉट अप एंड दे सेंग this hymn, what a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. But your mind is different. Your mind is so appreciative that you are praying for us so that we may also do well in the places where we are now appointed. आता उबी राहून दिनवासनेचे बलिदान सुरू करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. दिनवाशी मोनान आनी काळजान आमी ह्या सांजेचे वेळार हे आमचे फिरगोजेंत एकठांय जाल्या. खिरीत भाशेन देवाक दिनवासूंक आनी आर्गां दिवंक, कारण आयज आमच्या गोवळ्यांची फादर वॉल्टर डिसा आनी फादर सेल्विनो परेरा आमची फिरगोजेंतली बोदोलणी जाता. तांचे देवीक जिवीत आनी बरो वावर आमकां सगळ्यांक एक नमुनो. बरे गवळी कशे तांणी आपल्या हातान घातलेल्या इंडाची गवळीक सेवा केली, बरे वायट मानून घेतले आनी एके भाशेन आमकां भावार्थान वाडूंक, एकचाराचो गूट जिवंक, पवित्र सोबेच्या कामांत वांटो घेवंक आमचे सांगाता ते बारीम वावुरले. हे तांचे कार्य आमचे दाय सोंपता जाल्यार फुडें होच वावूर दुसऱ्या फिरगोजांनी हीच जबाबदारी सुरू जाता. ह्याच खातीर तांकां आमी बरें आवडटा. बापान तांकां कुडी आत्म्याची देण्यांनी बरोवंक आनी आमचे इमाकुलाता कोसेसांव सायबिणीच्या आसऱ्या काळ सांबाळूंक आमचे आवडे. तर हेच मनान दवरून तांचे खातीर ह्या मिसा बलिदानांत आमी भावार्थान मागुया. हांवें म्हज्या मोगाल भावां भयणीनो, ह्या दिनवासनेच्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमी तयार जावया. ओळखून घेवया आमची पातकां आनी दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी सोरपदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग घेवन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन.
देवा आमच्या तारोका जेजूच्या मोर्ना आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली. ह्या गुटांत वांटो घेवन आमच्या सोडवणदाराच्या पुनर्जीवनपणा खातीर आमी सदां काल संतोश भरीत आसोशें कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासनान. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचो. आतेनांतलो भायर सोडून पावलो कोरिंताक गेलो. थंय जल्मान पोंताचो आक्विला नांवाचो एक जुदेव ताका मेळ्ळो. तो आपले बायले प्रिसिला बरोबर निकतोच इटालियेक ठावन आयलो, कित्याक सगळ्या जुदेवांनी रोमा शारांतले भायर सरचे म्हूण क्लॉदियोसान हुकूम घालो. पावलो तांचेशी गेलो आनी आपले सारको ती दोंडोन कोरताली देखून तांचे सांगाता तो रावलो आनी तांचे बरोबर वावर करतालो, कित्याक ती ताचेच भाशेन तोंबू करपी. दर सोनवारा देवस्थानांत तो वाड बिबार चलयतालो आनी जुदेवाक तशेंच ग्रीकांक बाबाटांक जोडून घेवंक सोदतालो. सिलास आनी तिमोथ मासिडोनियेक ठावन पावले तेन्ना सगलो वेल देवाचे उतर परगटून तो सारतालो आनी जेजू अभिषेक म्हूण जुदेवांक गोवाय दितालो. पूण ते ताचेर कळपले आनी ताका विदेची उतरां उलोवंक लागले तेन्ना आपली आंगोसरां फांकडून तांणी म्हणलें, तुमचें रगत तुमकां बोजो. म्हजे पालयेन हांव निर्मल. आतां हांव विदेशाशी वेतलो. थंयसरलो भायर सोडून तो जुस्तूस म्हणलोल्या कोण एकल्यागेर गेलो. हो देवाक बसतालो आनी ताचें घर देवस्थाना लागीं आसलें. क्रिस्तान देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यान आनी ताच्या कुटुंबान सोम्याचेर बावार दवरलो. कोरिंतांतल्या जायत्या लोकांक पावलुचें आयकून सोत मारले आनी पवित्र स्नान घेतले. देवाचे उतर हे. आमच्या देवाची सोडवण वाहली. Israelचे
देवाची मोग मनांत दोन सोरवेत पोरान आपली सोडवण परगोटली राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली शेकांचे प्रितुमेचेर देवाची सोडवण पांकली आखे प्रीत वेगण गणान सोरवेस्वराच्या मनाक खुशाल गितां घोडून गाव आनंदाचे उल्हास सोड उद्गाराक उबी रावया Alleluia, Alleluia, Alleluia. जेजू म्हणटा हांव तुमकां अनाथ खोशी जाणलो ना पूण तुमचेशी येतलो आनी तुमची काळजां खुशालकायेन मुरगोटली Sorbespor तुमचे सोबे आसूं Sława formore Jesu Chrystaचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसांक म्हळें थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखचे ना आनी आनीक थोड्याच वेळान तुमी म्हाका पळयतले ताच्या शिसांतल्या कांय जाणांनी एकामेकाक म्हळें तो सांगता थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखचे ना आनी थोड्याच वेळान तुमी म्हाका पळयतले आनी हांव बापाशी वेतां हें तो आमकां म्हणटा तें कितें तर ते म्हणटाले थोड्याच वेळान अशें तो म्हणटा तें कितें तो सांगता तें आमकां सोजमना ते आपणा कडेन विचारूंक करताले म्हूण जाणो जावना जेजून म्हणलें थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखचे नात आनी आनीक थोड्याच वेळान तुमी म्हाका पळयतल्यात अशें हांवें म्हणलां म्हूण ताचो अर्थ तुमी एकामेका कडेन विचारतात हांव तुमकां सत सांगतां तुमी रडटल्यात आनी पिरगोतल्यात पूण संवसार खुशाल बरीत जातलो तुमी कोदी बरीत जातल्यात पूण कोदीचे बदलेक तुमकां मेळटलो संतोश जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान तुझ्या मोगाल बाबा भयणीनो हो नियाळ करूंक म्हाका खूब खुशालकाय भोगता
आनी ओनियाळ करतना आयचो शुभ वर्तमान आमकां एकदमूच लागता. आमकां म्हणजे की आमी तेग जाण आसा. फादर रॉक आसा, फादर सेल्विनो आसा आनी हांव. जेजून कितें म्हटलां, हांव आतां वेतां आनी येतलोय. हें आमकां लागता. म्हणटकूच आमी वचूंक जाय ह्या आनी त्या जाग्यार जेजूचें मिसांव करपाक. पापसाहेब म्हणटालो आतां फाटीं, आमचे पापसाहेब जालो म्हणून तो म्हणटा आपणाचें पोजिसांव न्हय, आपणाचें मुण्यारपण. म्हणटकूच आमी मुण्यारपण शिंपडावंक जाय खंय आमकां आमचे वडील धाडटा पळय थंयसर. आनी देखूनच हें मुखेल कारण तुमी हांगासर एकठांय जावंक आमच्या वांगडा आनी देवाक दिनवासून आमच्या वावरा खातीर. आमी दिनवासता तेगूय जाण तुमच्या बऱ्या सपोर्टा खातीर, सहकारा खातीर, कोलाबोरेशन. हांव नदर घालतालो. म्हजी 7 वर्सां जाल्यार फादर रॉकीची 5 वर्सां कापेलांव कसो आनी फादर सेल्विनो 1 वर्स. आमचो अनुभव आमकां कितें तरी सांगता, कितें तरी शिकयता आनी तशेंच तुमकांय कितें तरी दिसून येतलें. कशें आमचें मुण्यारपण जालां पळयात. आयच्या पयल्या वाचपान तुमी घोव बायलेचें नांव आयकलां, आक्विला आनी प्रिसिला. ती इटालियाची, ती कोरिंत येता आनी पावलू, तिमोथ आनी सिलस ते ग्रीस, अथेनस थंयसर गेलेले. तेवूय बी परत कोरिंत येता आनी पावलू देवाचें उतर परगट्टा. आक्विला आनी प्रिसिला पावलूची बरी कबत दिता ती आयकून ती दोगांय भितर सोदता, बावतिज्म घेता आनी तांकां जेजू मारूक आपलो जिविताचो म्हूण ती मानून घेता. म्हणटकूच हे भाशेन हें काम आमच्या यादनिकाचें. आनी तुमी घोडे ह्या पावंडे स्टेप्स ह्या म्हयन्याचे एका भावान थंयसर एक आर्टिकल बरयला आनी तो फोकस करता 3 मुखेल कार्यां आमच्या पाद्रीपणाची. आनी तशेंच ती कार्यां तुमकांय बी लागता. ह्या आमच्या भावान लाती उतरां बरयल्या. हांव खुशाल जालो. 3 उतरां थंयसर आसा. दोचेंदी, सांक्टिफिकांदी आनी रेचेंदी. ट्रिपल मिनिस्ट्री ऑफ ए प्रिस्ट. दोचेंदी शिकोवपाक जाय. प्रोफेटीक रोल ताणें एक्सरसायज करूंक जाय. देवाचें उतर ताणें परगटूंक जाय. सांक्टिफिकांदी इतले संस्कार आसा, 7 साक्रामेंत, कितली आमची मागणी आसा, सेवाधर्मीक मागणी, तातूंतल्यान तुमकां पवित्र करूंक आनी तोय बी आपुणूच पवित्र जावं, भाग्यवंत जावं. आनी रेचेंदी म्हणजे शिकोवन दिवपाक कशे तरेन आमचें वावर काम जावंक जाय. म्हणटकूच हातूंत खूब अर्थ आसा भाव भयणीनो. आनी हेंच कार्य आमच्या हातान घातलेलें आसा. तें पाळपाक तुमी आमकां बळ दिता. तुमी जायते फावटी आमकां देख जाता आनी नामणो जाता. जेन्ना आमी ऑगस्टाच्या म्हयन्यान भाग्यवंत मारियाची वियानेची परब आमी समोर ओंपता,
तुमची कितली मागणी, तुमची कितले सॅक्रिफीस आमचे खातीर आमी जाणा. आमचे पासत तुमचो पाठिंबो आनी सहकार तुमी आमकां दिता भाव भयणीनो. आनी ह्याच न्यूज लेटराचेर हांवें सगल्यांक तुमकां दिनवासल्या, तांची नांवां पाद्रीची नांवां घातल्या, कित्याक तांचे वांगडा हांवें काम केलां. मागीर आमच्या फिरगोजेंत कितल्यो संस्था आसा त्यो हांवें मनान घेतल्या. नांवां काडिना लांब जातले. कितले आमचे कामदार आसा, आमच्या ऑफिसान वावर कोत्ता, ती घरा सावन येवंक जाय, पावस लागता आनी उर्बेन काम करता, सेवा चाकरी करता. आमच्या हाताकाल आसा, आमकां सहकार दिता. दीस इज मेन थींग. आनी देखून आमी सिनोद 22 वर्सां 23 वर्सां नियाळ केलेलो. 3 की वर्ड्स. कोमुनियो, आमी सगळीं एकचार. कोलाबोरासियो म्हणजे आमचो सहभागेलीपण. आमी एकलें काम करिना. आनी हें मन पवित्र सुबेचें न्हय. आनी मिसियो, आमी मिसांव घेतलां जेजूचें. ह्या आयतारा तुमी आयकतल्यात जेजू स्वर्गात चडच्या आदी ताणें म्हटलें, वचात आनी आख्खे रोचणीक बरी खबर परगट करा. म्हणटकूच हें आमच्या भाव भयणांनी केलां. आमच्यो माद्री आसल्यो, आमच्या सांगाता दोतोनीचो वावर तांणी केला. आमचे 20 विभाग आसले, झोन्स. आयताराच्या आयतारा तोकूस काडून मिसाची सेवा धोर्म तयार करून, आमचे गायन मंडळ, आमची कॅटेकिस्ट. ती कॅटेकिस्ट कितें करता? देवाचें उतर परगटा. जेजूची बरी खबर भुरग्यांक, सुकुल्ल्यांक शिकयता, सांगता. आमचे ऑल्टर सर्वर्स आसा, तांकां वेदिशी आमी हाडटा आनी तांच्या काळजांत हो मोग जेजूचो आमी घालता. त्रास पडटा, आकोड जाता भुरग्यांक, त्रास जाता, आकोड जाता. आमकांय 4 4:30 तयार आसूंक जाय. म्हणटकूच भुरगीं इस्कॉलाची येयना फुडें धांवन हिंगा येता. आमकां म्हाका अपुर्बाय दिसता, आवय बापूय रेगुलरली थोड्यांक हाडटाली ऑल्टर सर्वर्स जोमातीक. तितलेंच न्हय, आवय बापूय रेगुलरली हाडटाली आपल्या भुरग्यांक आयताराचेर दोतोरनी. परत ती येतालीं व्हरपाक. समथींग ब्युटिफूल दे वर डुईंग. आनी कोणाक ती कोत्ताली? न्हय पादिगाराक मानदोंक कोत्ताली, जेजूच खातीर, जेजूक मानदोंक. तांकां आवय बापाय खुशी आसली आपली भुरग्यांक जेजूची ओळख मेळूंक. आपल्या घरांनी, फामिलीनी, कुटुंबांनी तिवूय जावच्या दुसरो जेजू. आनी आमकांय असोकय आसा केन्नाय आमचोय वावर जायनासलो सारको. थंय आसतना तुमी आमकां फातर मारूंक ना आमचेर. तुमी समजीकायेन आमकां फुडें व्हेल्या. जावं पाद्विगार चुकलो, पातपूर चुकलो, कापेलांव चुकलो, कांय नजो, आमी चूक मानून घेता. आनी आयचो दीस हो ह्या वेळार आमी तुमकां सांगूंक आमकां बोगोस आमच्यो चुकी जाल्या. आनी तुमचेय आमकां बोगसणे मेळटा ते आमी एक देवाचें देणें कशें आमी मानून घेता. भाव भयणीनो, आमी सदांच आमच्या दोळ्या मुखार एक हावेस आसोंक जाय. जे भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानान सांगलां जेजून की आमी जेजू खातीर, ताचे खातीर आमचो दान मोन आसोंक जाय. कित्याक जेजू स्वर्गात चडटा पळय तेन्ना तो आमकांय व्हरता. आनी स्वर्गात चडटना तो आमकां व्हरता खरो, पूण बागून पावलूची उतरां ही तो आमकां उलो करता सर्गींच्या वस्तूंचेर आमचे दोळे लावूंक. ह्याच मोनान आमी हांगासर एकठांय जाता.
आमची फुडलें पावल मारूंक, फुडली 5 स्टेप्स घेवपाक आमकां स्वर्गार पावूंक जाय. ह्या संवसारांत शांती आमकां मेळची ना. ह्या संवसारांत पूर्ण कुशळकाय आमकां मेळची ना. आमकां पूर्ण कुशळकाय मेळटली स्वर्गाच्यान. तर भाव भयणीनो, हे सगळें तुमच्या बऱ्या वावराचो हांव उगडास कोत्ताना आमी, आनी तुमचे मागणे आयज आसा, फाल्यां आसतले, मुखारूय आसतले, आनी आमकां तुमची विसर पडची ना. हांवूय तुमकां म्हजे मागणे, म्हजे प्रार्थन बासायता, आनी तुमचो मोग तुमी आमकां दिला ते भाशेन आमी हो मोग तुमकां देवान फारीक करचो म्हूण मागता. हे मनान घेवन आतां आमी फुडल्या ह्या मिसाच्या भागान वांटो घेवन फुडें सरुया. उबी रावन आमच्यो गरजो बापा मुखार घालुया. आमच्या पात साहेबान, बिस्मानी आनी सगल्या पाद्रींनी जेजू बरें गवल्या भाशेन आपलें याज्ञिकपण दिवंक आनी आपलो वावर करूंक तांचे पासत बापा लागीं मागुया. बापाक दिन वाचतना आमच्या पादविकार फादर वॉल्टर दिसा आनी पातकूळ फादर सेल्विनो पेरेरा तांच्या मुन्यारपणा खातीर देवान तांकां सदांच आपल्या आसऱ्या खाल राखूंक आनी सांबाळूंक सगळे तांचे आवडे आनी चिंतना साकार करूंक आनी नवे पिरगोजेंत मुन्यारपण फुडें व्हरूंक बापा लागीं मागुया. फादर वॉल्टर दिसा आनी फादर सेल्विनो पेरेरा तांच्या मुन्यारपण होलता बरीत आनी फळादीक करूंक तांच्या जिवितांत सोबार जाणांचें आयोदान आसा. तांचो कुटुंब, शेजारी, सोयरीं, इश्टां, पिरगोजकारां, याज्ञीक आनी हेर वडील देवान तांचेर सगल्यांचेर आपलो शुभम आशिर्वाद घालून आनी तांच्या बरेपणाचो फोळ देवान तांकां फावो करूंक बापा लागीं मागुया. आमच्या फादर वॉल्टर दिसा आनी फादर सेल्विनो पेरेरा हांकां बरी भलायकी मागतना आपले नवे जबाबदारेक जेजूची गोठाय तांच्या आडकोलींनी सायबीण मायचो तांकां सांगात आनी पवित्र सोबेच्या देवाचें उतर परगोटणेच्या वावरान सदांच तांचेर पवित्र आत्म्याची सावली आसूंक बापा लागीं मागुया. भोव दयाल बापा, ही पणजेची फिरगोज सभा हांगासर एकठांय जावन ह्या दिसा ही मागणी तुजे मुखार उबारल्यान ती तूं आयकून घे आनी आमचे फिरगोजेचो एक समुदाय घडोवन हाड अशें आमचे मागणी. आनी हो समुदाय जावं दी बाबार्थाचो, बरवशाचो आनी प्रितीमोगाचो. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. दाना तयारे वेळार आमी गीत गावया C16.
C16. बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. भोव व्हडट्या देवा, आमच्या मोगाळ बाप्पा, दुंपा वरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो परमोळ तुजे मुखार चडोवं दी. ओतम्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलोल्या ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक कोंडवाळायेन आमकां कुरपा दी. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडट्या दोबाच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शरती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरोना, पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोर दौलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार.
तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हे रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबाड ताचो गूद परगोटुया. बाप्पा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रेतुमींचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लिओ आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप आमच्या गोवडी बापा, सिमियांव आमच्या दारी गोवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकां, मोठवाशां आनी मिशनरां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोट सोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंगवार मारी देवा माई सांगाती, बागेवन जुजे तिचो पोती, बागेवन धर्म दुता, बागेवन जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंतन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. जेजून आमकां आमच्या बापा मागणें शिकयलां. हे मागणें फामिलीचे मागणें, हे मागणें एकवटाचे मागणें. देखूनच वडाक संतोशान आनी खुशालकायेन आनी बाबडतान हे मागणें प्रार्थन जेजून आमकां शिकयलां तें धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझ्या रायज आमकां यो, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिसांव तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तांणी पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दिता, म्हजी शांती तुमकां दवरता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे परमोणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. चार पाद्री यादनीक पवित्र कुमयां वांटल्या. त्या भायर आय अपील, आय रिक्वेस्ट सिस्टर्स, volunteers to please 2 of you come. You get prize, the one who reaches first. You're there with you. ओतो जेजू क्रिस्त, आमचे खातीर ताणें रोगोत वारयला आनी आमचें तारण ताणें केलां. आनी हे भाशेन आख्खें मुनिस्कूल एक फामील केल्या. तो आमची पातकां बक्षिता. येताच्या जेवणान तुमी वांटो घेता ती सगलीं सुभागी. म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उपरांत म्हाका भलायकी. जेजूक आमच्या काळजांत येवकार दिवंक आमी गीत गायतले. D7 D7.
Tato maimu mitmenashilo. Tato maimu mitmenashilo. Tato maimu mitmenashilo. Tato mu mitmenashilo. Tato maimu mitmenashilo. Tato maimu mitmenashilo. Tato maimu mitmenashilo. Tato mu mitmenashilo. La fornia turbor questa. Sangla tridonia sacra. Eka ceunan musoili. Sofli purgi devashi. Tato maimu mitmenashilo. Tato maimu mitmenashilo. Tato maimu mitmenashilo. Tato mu mitmenashilo. Tato maimu mitmenashilo. Tato maimu mitmenashilo. Tato maimu mitmenashilo. Tato mu mitmenashilo. देवाक दिनवासूंक आमी गीत गायतले E4. E4.
प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बाप्पा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या गायल्ल्या सोयंबाक तूं ओकोत लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सोडवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची गोठाय वाडय आनी अशें पास्कांच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत सोडय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. बसुया. Dear Reverend Father Selvino, I stand here on behalf of our Panjim Parish to say a few words of appreciation. It's often said that it's not the length of time one spends somewhere that matters, but the depth of the connection made. And today, as we bid farewell to Reverend Father Selvino, we are reminded just how true that is. Though your time with us was brief, just a year, your presence has left a lasting impression on many hearts. When you first arrived, perhaps there was a quietness about you, a sense of being reserved. But beneath that calm exterior, we soon discovered a priest who was composed, quietly confident, and full of warmth. Someone who, though new to an urban parish like ours, brought with him the gentleness and grounding of one who has served in the missions. You approached your ministry here with a sense of purpose, an eagerness to engage, and a heart open to all, especially our youth and children. You made efforts to connect with them, to involve them in parish life, and to instill in them a sense of belonging and faith. No easy task in these times. And yet, you did it with joy, humor, and genuine affection. Your laughter was infectious, your spirit optimistic, and your love for liturgical music made the Eucharistic celebrations feel alive and joyful. Whether it was the way you sang the different parts of the Mass or the way you quietly offered support, you brought something fresh and sincere to our liturgies and our community. Even faced with an unexpected transfer, you accepted it with humility and obedience, a reflection of your deep commitment to your vocation. We respect that, though we can't help but feel that just as you were beginning to truly settle in and flourish here, it was already time to say goodbye. But that is the nature of service, and you have served well, even in this short span. Thank you, Father Selvino, for your cheerful presence, your enthusiasm, and your spiritual leadership. Thank you for being with us, even briefly, and reminding us that every moment of sincere service leaves a mark. As you move forward to your next assignment, know that you carry our prayers, our gratitude, and the fondest of memories. May God bless you abundantly in the path ahead, and may you continue to bring you quiet strength and joyful heart to all those you serve. We will miss you. And yes, your laughter too.
Dear Reverend Father Walter, today is a bittersweet moment for all of us as we gather here not only in gratitude but also with a touch of sadness to bid farewell to our beloved parish priest, Reverend Father Walter, who has been with us for 7 long years. Father, over the years, you have been more than just a shepherd to our community. You have been a guide, a teacher, a confidant, and a friend. Many of us here carry personal memories of your warmth, the kind of warmth that isn't just figurative, but as real as the cup of coffee you insist on preparing yourself when someone visits. Always welcoming, always hospitable, generous with your time, and yes, with the goodies and the soup you so often shared. For some of us, it was that seat at your breakfast table that brought a flicker of life and hope. That simple act of presence and patience, listening without judgment, offering encouragement, or sharing a simple moment of silence was your quiet ministry. Even during the isolating times of the pandemic, you found ways to keep us connected to our faith and to each other. Risking yourself, you made yourself available to administer the sacraments. Many of us have seen firsthand the loneliness and demands that a priest's life can bring. And yet, you never allowed those burdens to close your door or dampen your spirit. Instead, you turned to prayer, you showed up, and you let grace do its quiet work. Your humility and simplicity have taught us so much. You've always reminded us, not through words but by example, that true celebration comes from community, not from decoration. That faith is lived best through service, not show. You have been deeply approachable, always eager to interact with parishioners, always concerned for their well-being, and ever ready to help, especially with their spiritual needs. You've been blessed with a rare gift, remembering names and faces even after meeting someone only once a week or twice. It made each of us feel seen and known, and that connection has meant the world. As a priest, you have embraced every generation, from the joy of children who found in you a cheerful companion, to the elderly who felt seen, valued, and cherished. You encouraged our youth, empowered our lay leaders, and tirelessly worked to build a spiritually rooted parish. Working alongside you has been a blessing. You've been open to ideas, collaborative in spirit, and easy to approach. Yet, you've also been firm and thoughtful in decision-making, never harsh, but steady. You had a way of gently putting certain ideas on hold, sometimes long enough for them to be forgotten. And whilst that made us smile, it also reminded us that leadership requires discernment and wisdom. And yes, you were always been the teacher at heart, in the way you guided us, disciplined us with affection, and raised our expectation of what it means to belong to a parish. Like a true educator, you believed we were capable of more involvement, more commitment, more faith, and you led us there. As you move on to your new assignment, know that you take a piece of this parish with you.
And you leave behind not just fond memories, but a legacy of compassion, humility, and true pastoral care. On behalf of every parishioner whose life you've touched, we say, thank you, Father Walter. Thank you for your time, your heart, your sacrifices, and above all, your unwavering faithfulness. We will miss you dearly, but we send you forward with our love, our prayers, and our deepest gratitude. May God continue to bless you in all that you do, and may you always find joy in the people you serve, as we found in you. I request all of you now to join me in singing a song of blessing. We will rise and invite the priest to stand up, raise our right hands, and you sing after me. The Lord bless you. Repeat. The Lord bless you And keep you. and keep you. The Lord make his face shine upon you. The Lord make his face shine upon you And be gracious unto you. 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 The Lord lift up The Lord lift up his countenance his countenance on you and give you peace. on you and give you peace. सगळ्यांक तुमकां दोनूच उतरां देव बरें करूं. बाय बाय. We will meet again. Okay, boys, girls, choir singers. And now, आशीर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Before we move out, we would request everybody to assemble in the lobby because it's already begun to rain. But before that, we have a small plant that we want to give our priest. A plant is a gift that signifies growth, life, and renewal. The recipient cares for the plant just as he cared for us and nurtured us for 7 long years, and Father Selvino for a year. Plants represent trust, hope, and care. As the giver trusts the recipient to care for the plant and the hope for positive growth. I invite Pamela and Olaf to come forward and gift our priests a small plant which they can keep on their table. It doesn't require much care. Sancte Maria Virgine.
Be